IIT म्हज्या मतदारसंघात जर आयिल्ली, आमी जर लोकांनी सगळ्यांनी घेतिल्ली जाल्यार एक मोठो आमकां बेनिफीट जाता आशिल्लो तो म्हटल्यार बाकी वेवसाय मेळटा, नोकरी मेळटा, हे सगळ्यो गोश्टी वेगळ्यो, पूण आमच्या भुरग्यांक एक रिसर्च करपा संबंधी, संशोधन करपा संबंधी एक वातावरण थंय निर्मिती जावंक शकनाशिल्ली. कारण IIT म्हणना फुडें त्या IITचो सहभाग त्या परिसरांतल्या लोकां बरोबर आसता. जे कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स म्हणटात पळय न्ही, ते कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स बी थंय घेवंक शकताले, जशे बाकीच्या IITन जशे घेतिल्ले आसात तशे. आमी सारासार ह्या गोश्टींचो विचार करना आनी बंद जावपाक जायना अशें म्हणून. ऑफकोर्स काही विघ्नसंतोशी लोक असतात प्रत्येक कडेन, तांकां काही प्रोजेक्ट्स जे समाजाक उपकारक आसात, राज्याक उपकारक आसात, येवचे न्ही अशा प्रकारची तांची मनोवृत्ती आसा. हांव फाटल्या 40 वर्सां राजकारणांत पळयता की बरेचशे प्रोजेक्ट जे आसा पळय हांकां विरोध करपाचे आनी अशे काही मोजकेच लोक आसात. ते मागीर तुमच्या इस्टाक आसूं, नॉर्थाक आसूं, सावथाक आसूं, दक्षिणे आसूं, हे विरोध करप आनी त्या विरोधांतल्यान विकासाक एक खो घालप. पूण सोडात, जालें तें जालां. IIT जी वयर आमच्या फर्मोळीत चलता ती बरे पद्दतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही. कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही, तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यांत व्हरया. हें जावंक जायना आनी म्हणून आमी ते विचारान हांवें म्हटलेलें की येस, आमच्या क्वॉर्टर गांवांची जमीन आसा, कोमुंदाची जमीन आसा, जवळ जवळ एकच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन आसा पळय न्ही, थंय शेतकारी जे लोक आसात पळय न्ही तांकां दिल्ले आसा. इवन तांचे सनद जाल्ले आसा, तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्ले आसा. फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय. म्हणजे आपल्या बाउंड्री जे आसा पळय न्ही, कोणा 5,000 मेळ्ळ्या, कोणा 6,000 मेळ्ळ्या, कोणा 10,000 सुद्दां मेळ्ळी आसतली, हय की ना. तर ह्या लोकांनी आपली बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखीत करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें. हें करूं ना. पूण ताका बंधन कांय ना, ते तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता. IIT आयल्यारय तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें, IIT नाय जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें. काही वेस्टेड इंट्रस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही, तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली, जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली आशिल्ली. ते लक्षांत घेयात. सरकार जे आसा पळय न्ही, आनी सरकारचो हांव एक भागीदारी जाल्ले कारण हांवें फाटल्या जो इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून, समाजांतल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता. तर एकंदरीत सांगपाचें म्हटल्यार कितें की कोडार एक ल्हानसो वाडो आसा कोसमशें म्हणून, थंय सादारणशी 15 सुमार ST समाजाचीं घरां आसात. तांकां उद्ध्वस्त करून आमची IIT करपाची नाशिल्ली. ते 15 लोकांक जी सनद दिल्ली आसा ती सनदीची जमीन तांकां मेळटलीच, हातूंत दुबावूच ना. म्हाका दिसता की आमी एक मातशी बरी संदी आशिल्ली आमच्या गांवांतल्यान आमचे वगडाली. कारण दुसरें म्हळ्यार कितें, कोडार हें ल्हान रेवन्यू विलेज आज जागतीक मॅपाचेर येता आशिल्लें की 23वी IIT खंय आसा जाल्यार 23 IIT कोडार गांवांत आसा, म्हणजे शिरोड्या मतदारसंघाचेर. अशे खुबशे विचार करून प्रस्ताव आमी व्हरपाक केल्लो आनी आमच्या गांवांत जावचो अशें दिसता म्हाका. आनी सेकंडली दुसरें म्हणल्यार कितें आसा की फोंडा तालुका इज अ एज्युकेशनल हब. आज फोंड्या तालुक्यांत कितल्योश्यो कॉलेजी आसात आनीक अशें म्हणलें वावगी जावचें ना की नंबर 1 तालुका इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन. आज थंय 2 इंजिनियरींग कॉलेजी आसात, 2 मेडिकल कॉलेजी आसात इन होमिओपॅथी आयुर्वेदा. त्या शिवाय मागीर बाकीचे कॉमर्स कॉलेज, ट्रेनिंग कॉलेज सहसा खंयच्याच तालुक्यात इतले आसचे ना. तर अशा प्रकारचो हो तालुको जो आसा त्या तालुक्याक एक मोठें वरदान आनी म्हणजे सारकें प्रस्थापीत जावन मेळटा आशिल्लें. कारण 10 लाख जमनी भितर IIT जर जाल्ली जाल्यार एक बाबा संशोधन केंद्र, मोठे प्रकारचें संशोधन केंद्र आमकां थंय मेळूंक शकता आशिल्लें. आतां कितें जातलें, आतां IIT चलतली ना अशें न्ही, पूण कुचंबणां घेवन म्हणजे इनकन्विनियन्स घेवन फर्स्ट टायम थंय गाडया हांगा मानया, रिसर्च सेंटर जे लॅब आहा ते हांगा मानया किंवा थंय मानया, ह्या विवचनेंतल्यान मुखार 5 वर्सां 10 वर्सां वतलीं. आनी अशा प्रकारचे अडचणी प्रगती जी आसता पळय न्ही त्या प्रगतीक खूब आसता. हें सुज्ञ असं सांगलें ना लगेच. तर तुमकां एक क्युरियोसिटी आशिल्ली, भाऊल विचार कितें भाऊ कितें म्हणटा. तर आज हांवें थारायलें की आयतार आसा
तुमकां सगळ्याक मेळून सांगे हे जेणे करून जे कोण फॉर आशिल्ले तांकांय बीन ऑफकोर्स एक वेदना जातली मातशी की बाबा कशें कशें चल्लें कितें चल्लें काय म्हणून आनीक जे फॉर नाशिल्ले म्हणजे अगेन्स्ट आशिल्ले ते थोडेशे खुशाल जातले